आनी एक थोड्या वर्सां भितर तुमकां मडगांव स्टेशनाचें टोटल ट्रान्सफॉर्मेशन जाल्लें आमकां पळोवपाक मेळटलें. अमृत महोत्सवी कार्यक्रमा निमित्यान जी स्टेशनां घेतल्यात तातूंत भितर मडगांवच्या स्टेशनाचो पार्टिसिपेट आसा. प्राइज गोज टू संपता कुराडे. संपता कुराडे. सेकंड प्राइज ऐश्वर्या देसाई. And first prize, any guesses? First prize. Any guesses? तन्वी मामलेकर. Come on, give him. Mutton, जोरदार तालियों जाऊनी तन्वी मामलेकर, first prize winner of this state level Rangoli competition organized by on this occasion. तन्वी मामलेकर. बाबा तू दिवून असो. Hello. ना तो येता ना फोटो ना. एक अत्यंत बरें एग्जिबिशन हांगा सगळ्यांनी पुढाकार घेवन हांगा आयोजीत केल्लें आसा म्हणून पयल्या फावटी हांव तांचें अभिनंदन करता. कारण हें मल्टीमिडिया एग्जिबिशन तुका सारकें आमकां पळोवपाक मेळटा. भारताक स्वातंत्र्य मेळ्ळें अशें म्हणटात की अहिंसक मार्गान मेळिल्लें एकमेव स्वातंत्र्य हें भारताचें. पूण लोकांनी 15 ऑगस्टाक 14 ऑगस्टाक जे फेस केलें बॉर्डर एरियांनी ताजें एक्चुअल एग्जिबिशना भितर आमकां फोटोग्राफ्स पळयल्यार आमच्या लक्षांत येता की कितल्या लोकांचो सॅक्रिफायस जाला, कितल्या लोकांनी त्याग केला, कितले लोक भायल्यान हांगा आयल्या निर्वासीत म्हणून आनी कश्ट काडून आज आमकां वयर सरिल्ले पळोवपाक मेळटा. आमकां ते एक्चुअली घटना पळोवपाक मेळूना पूण फोटोग्राफ्सांतल्यान आमच्या लक्षांत येता की कितें परिस्थिती थंय आसा ती. आज तांणी दुसरी भारताचें स्वातंत्र्य मेळटकीर भारतान कितें कितें खंय खंय कितें केलां ताजें थोडे दाखयल्या फोटोग्राफ. नवे जे कायदे बदलल्यात ते नवे कायद्यांचेरय तांणी एग्जिबिशन केलां. आनी कोंकण रेल्वे कशी स्थापन जाली, कोंकण रेल्वेन कितें एचीव केलां तेंय तांणी दाखयलां. आनी अत्यंत एक लोकांक नॉलेज मेळपा खातीर एक बरें एग्जिबिशन केलां म्हणून हांव PIB आमचे कोंकण रेल्वे आनी डायरेक्ट TRDA हांचे सगळ्यांचें अभिनंदन करता की एक बरो तांणी कार्यक्रम स्वातंत्र्य दिनाच्या निमित्यान आज हांगा घडोवन हाडला. आमी जाणात की कोंकण रेल्वे हे सामकें कोंकण आनी गोवा, कर्नाटका, केरला ह्या 4 राज्यान जोडपी म्हणजे एक अत्यंत म्हत्वाचो दुवा म्हणजे कोंकण रेल्वे कॉर्पोरेशन. म्हाका उदरी याद जाता की त्या काळांत जेन्ना फॉर्म केल्ली त्या वेळाचेर जॉर्ज फर्नांडीस, मधु दंडवते हे सगळे, मधु दंडवते हो कोंकणांतल्यान आशिल्लो खासदार आनी तांणी त्या वेळाचेर ती कोंकण रेल्वे कॉर्पोरेशन म्हणून स्टार्ट केली. आनी आज ताजो विस्तार जाला. आज येदी व्हडली एक नेटवर्क तांचें तयार जालां. म्हणजे आतां ट्रक सुद्दां ते रेल्वे वेल्यान व्हरतात, रो सिस्टम केली तांणी. आनी अशें बऱ्या प्रमाणान आज कोंकण रेल्वेचें काम चलता. आतांय मडगांव स्टेशन ते ब्युटिफाय करतात. नवे नवे कार्यक्रम तांचे आसात. हातूंत भितर पार्किंग लॉट आसा. त्या भायर आतां मुखार तांची म्हाका दिसता हांगा आनीकय कितें कितें येवपाचें आसा. तांणी आर्किटेक्ट अपॉयंट केला, कन्सल्टंट अपॉयंट केला. आनी हें स्टेशन हें जशीं भायर स्टेशनां आसात तशें अमृत महोत्सवी कार्यक्रमा निमित्यान जी स्टेशनां घेतल्यात तातूंत भितर मडगांवच्या स्टेशनाचो पार्टिसिपेट आसा. आनी एक थोड्या वर्सां भितर तुमकां मडगांव स्टेशनाचें टोटल ट्रान्सफॉर्मेशन जाल्लें आमकां पळोवपाक मेळटलें. हें स्टेशनूय डिझायन केल्लें वर्ल्ड फेमस आर्किटेक्ट चार्ल्स कुर्रेया हांणी हें स्टेशन सुरवातेच्या काळांत डिझायन केल्लें. ताजोच आमकां एक पळोवपाक मेळटा. आनी हांव परत एकदां तुमच्या सगळ्यांचें अभिनंदन करता एक बरो कार्यक्रम आयोजीत केल्या बद्दल. आनी तुमकां सगळ्यांक स्वातंत्र्य. हातून ह्या एग्जिबिशनाचें मेन हें म्हळ्यार पार्टिशन हॉरर जे जाल्लें तें आतांच्या जनरेशनाक कांय खबर आसचें ना. तांच्या म्हायती खातीर हें एग्जिबिशन खूबच उपयोगी पडटलें. जे इंडिपेंडन्सा खातीर कितले आमकां त्रास जाले त्या वेळार तें सगळें कळून येतलें. तशेंच भारतीय न्याय संहिता हाचेर एक एग्जिबिशन लायलां. सगळें लावन आपूण मेन जिस्ट इम्पॉर्टंट पॉयंट्स आसात ते कवर केल्ले आसात. आनी हे जे एग्जिबिशन आहा इट वील बी वेरी मच यूजफूल फॉर द यंग जनरेशन. This is open for free entry is there and it's open up to 18th of
August. I would request all the citizens of Margao and Goa to witness this exhibition. Thank you. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.